Like, subscribe, and get notified. Illegal sand extraction at Wadem-Bondarar has caused severe damage to the river, with deep pits and holes formed due to continuous digging. This unlawful activity has been going on openly for several years, yet no effective action has been taken by the authorities. Local villagers are fed up and have repeatedly raised concerns, stating that they are not involved in this business. हांव आसा वाड्या बंदरार आनी तुमी पळोवंक शकतात हांगा ही जी न्हंय आसा बंदराची तितूंक रेंव काडपाचें जें काम आसा हें सारकें ओपनली चालू आसा. ना हांगा कोण प्रशासन लागता ना हांगा कोण लागता, पोलीस लागता, कोण लागना. पळोवंक शकता हे पळय. आनी हे जे आसात हे वाड्याचे लोक कोण काडनात, हांगा जे सेटल्ड मायग्रंट लोक आसात ते काडटात. पळोवंक शकता सगळ्याक रेंव काडपाचें जें काम आसा चालू आसा आनी हेजे कोणाचीच एक्शन ना कांय ना. आनी खंय तरी विकली गेल्ली वयता. सो प्रशासनान डेप्युटी कलेक्टर आसा, मामलेदार आसा, आतां हे कितें करता तें खबर ना. सो हेणी खंय तरी हेंचेर एक्शन घेवपाची गरज आसा जेणे ह्यो न्हंयो जे आमचें धरोवर आसा ते खंय तरी वाचोन उरतले. जी पळय ही वाड्या बंदरार ही रेंव काडपाक चालू आसा, कितलो तेंप जाला ही रेंव काडटा. ती काडटा कोण, जे पळय मायग्रंट लोक आसा पळय हे भायले ते काडटा. आतां भायले लोक काडटा आनी तेज मास्टर मायंड कोण काडपा लायता तो आमकां खबर ना. म्हणटा हो कोण काडपा लायता तेजी चवकशी कोण करपा जाय. एक तर पुलिशेन करपाची, नाल्यार मामलेदारान करपाची, नाल्यार एक डेप्युटी कलेक्टरान करपाची. 3 आनी दुसरी म्हणल्यार हे पळय न्हंय म्हणल्यार कोणा पडटा, न्हंय म्हणल्यार ही एरिया कोणा पडटा, WRD पडटा. हेचो ओनर कोण आसा पळय न्ही, मेन न्हंयचो ओनर कोण आसा, WRD. कितें त्या WRDचो AE JE हे कितें करता हेंगे लक्ष ना काय हेंकां गन फूल मेळटा, AE बी गन फूल मेळटा म्हणून तुमी तांकां काडपाक परमिशन दिता अशें आमकां दिसता. म्हणटरी हेणी AE JE हेजे पयलीं ते थंय कंप्लेनूय जाले कडेन आसा अशें म्हणून आमकां आयकोंक येयलां. म्हणटरी कंप्लेन जाली जाल्यार पावली खंय कंप्लेन. म्हणटरी हेजेर AE JE लक्ष घालपाक जाय आनी संबंदीत खातें पळय कोण आसा प्रशासन तेणी लक्ष घालपाक जाय. आनी हे हो वेवसाय चलता इनलिगल वेवसाय. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर.